भुरग्यांनो, येवकार तुमकां कोंकणींतलो नवो पाठ शिकपाक. भुरग्यांनो, हीं चित्रां पळयात आनी सांगात खंयचे परबेक तुमकां ती पळोवंक मेळटा. नातालांक न्ही? नाताल म्हळ्यार क्रिसमस. दर वर्सा 25 डिसेंबराक आमी हो क्रिसमस मनयता. 25 डिसेंबराक जेजूचो जल्मदीस. जसो तुमचो येता जल्मदीस न्ही, तसो जेजूचो केन्ना येता? 25 डिसेंबराक. आनी जेजू खंय जल्माक आयल्लो? गोरवांच्या गोठ्यान. म्हूण गोरव्यांच्या गोठ्याचो देखावो करतात आनी नखेत्र लायतात. तर आयज आमी पाठ 15 शेजारी कोण हो पाठ जेजूचेर आसा तो पाठ आमी शिकतली. आनी जेजू हो समाज कसो बदलूंक सोदतालो, जेजून समाजाक लागून कितें केलें तें आमी पळोवया. तर पाठ 15 शेजारी कोण उगडात? पाठ 15 शेजारी कोण. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयल्यार सुमार 2000 वर्सां जालीं. ताचो जल्म एका गोरवा गोठ्यान जाल्लो. आतांच तुमकां हांवें सांगलां न्ही, गोरवाच्या गोठ्यान जेजू जल्माक आयल्लो. व्हड जातकच तो थवयाचें काम करूंक लागलो. थवय म्हळ्यार मेज. लाकडाचें काम करता न्ही तो, मेजां कदेलां करता तो. धर्माच्या नांवान लोकांक फटोवपी, गरिबांक पिडपी लोक ताका आवडनासले. तो गरीब दुबळ्यांचो मोग करतालो, भुरग्यांची खूब माया करतालो. कोण? जेजू, जेजू क्रिस्त. माये मोगान तो वो समाज बदलूंक सोदतालो. बरे भाशेन बरें सांगून करून तो लोकांक बदलूंक सोदतालो. त्या खातीर लोकांक उपदेश करूंक तो गांवा गांवांनी भोंवूंक लागलो. तो गांवांनी वचपाक लागलो. एका पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दिवचो म्हूण तो सांगतालो. म्हळ्यार सोंसपाचें, सोंसूंक जाय म्हूण तो सांगतालो. फटकिरे आनी नाड मनीस हांचे दोश तो सभे माजार दाखोवन दितालो. कोण पटींग उलयता, कोण दुसऱ्यांक नाडटा ते मनीस ताका आवडनाशिल्ले, तांचे चूक तो दाखोवन दितालो. आनी हें थोड्या लोकांक आवडनासलें. हाका लागून कारस्थानी मनशांनी ताचेर बगलांटां घालीं. बगलांटां म्हळ्यार फटकिरो आरोप. ताणें करकूच ना पूण वगीच केलें अशें म्हणून ताचेर बगलांटां घालीं. कोणें घालीं? जे कारस्थानी लोक आशिल्ले न्ही, तो बरें करता ते कोणाक पळोवंक जायनासले अशा लोकांनी ताचेर तीं बगलांटां घालीं. आनी ताका लागून खुर्सार मारपाची ताका ख्यास्त जाली. ह्या बगलांटाक लागून ताका खुर्सार मारलो. तुमी पळयलां न्ही, इगर्जेनी दाखयला स्टॅच्यू, तो खुर्सार मारून जेजू माथ्याक मुकूट घातला. कसलो मुकूट? तो काट्यांचो. 53 काटे, 3 इंचाचे काटे हो मुकूट ताच्या माथ्यार ह्या कारस्थानान लोकांक लागून घालचो पडलो ताका. आनी खिळ्यांनी ताच्या हाताक बी पळयला न्ही, खिळ्यांनी एका लाती मारला तो. तर हो त्रास ताका सोंसचो पडले. हाल ताचे केले. कोणें केले? ह्या कारस्थानी लोकांनी ताचेर बगलांटां घालीं. म्हणून ताका ती ख्यास्त, ख्यास्त म्हळ्यार शिक्षा फावो जाली. ताच्या जिवितांतली एक घडणूक. आतां जेजूच्या जिवितांत एक घडणूक घडल्या, ती आयकात. एक फावटी एक हुशार धर्मशास्त्री. धर्मशास्त्री म्हळ्यार कोण? धर्मीक कायदे, धर्माचे कायदे शिकिल्लो व्हडलो विद्वान मनीस, सगळे धर्माचे येता असो मनीस. तो जेजूची परिक्षा घेवपा खातीर ताच्या फुड्यांत आयलो. ताणें जेजूक विचारलें, गुरुजी, हांवें शासनाचें जिवीत मेळोवपाक कितें करूंक जाय? कायद्याच्या पुस्तकांनी कितें बरयल्लें आसा? तुमी तातूंत कितें वाचतात? असो जेजून ताका परतो प्रश्न केलो. धर्मशास्त्र्यान जबाब दिलो. धर्मशास्त्र्यान म्हळें, तूं मन ओतून काळजांत थावन देवाचो मोग कर. आनी जसो तूं तुजो मोग करता तसो शेजाऱ्यांचो कर. अशें बरयल्लें आसा कायद्याच्या पुस्तकांत, अशें बरयल्लें आसा. तुमी खरी जाप दिली. जेजून सांगलें, तुवें सारकें सांगलां. तुमी अशेंच करात जें पुस्तकांत बरयल्लें आसा न्ही, तशेंच तूं कर आनी तुमकां शासनाचें जिवीत मेळटलें. जेजून ताका सांगलें, अशें जर तुवें केलें जाल्यार तुका शासनाचें जिवीत
मेळटले शासनाचे म्हळ्यार स्वर्गाचे स्वर्गाचे जिवीत फावो जातले। धर्मशास्त्रान नीट खात्री करून घेवपाक सारखें समजून घेवपाक जेजूक आनीक एक प्रश्न केलो। जेजू सांगता तें खरेंच जाल्यार पळोवपाक ते आनी एक ताणें प्रश्न केलो, खंयचो तो म्हजो शेजारी कोण, शेजारी हांवें कोणाक म्हणूंक जाय, शेजारी कोण, हो दुसरो प्रश्न धर्मशास्त्रान जेजूक केलो। ताका जबाब दिवंक जेजून आनी एक गजाल सांगली, ती ही एक मनीस जेरुजालेम सावन जेरिको शारांत वतालो, ताका वाटेर चोरांनी धरलो, तांणी ताचे कपडे काडून घेतले आनी ताका बरेंच लडे घातले, लडे घातले म्हळ्यार खूब मारले, ताचे कपडे काडले आनी ताका मारलो। कोणाक मारलो? तो जेरुजालेम सावन दुसऱ्या जेरिको शारांत वतालो न्ही त्या मनशाक, ताका अर्द मेलो करून वाटेर उडयलो आनी ते भामटे गेले, ताका मारलो त्या मनशाक आनी ते उडयलो आनी ते गेले। त्या रस्त्यान एक धर्मगुरू, धर्मगुरू म्हळ्यार कोण? धर्माची शिकवण दिवपी। धर्माची शिकवण कोण दिता? पाद्री, इगर्जेन सांगता बरो उपदेश करता आनी तो गेलो। ताणें त्या घायाळ मनशाक पळयलो, सगळे घावे जाल्यार रक्तां येता ते पळयले त्या मनशाक। कोणें पळयले? त्या पाद्रीन, धर्मगुरून, बरो उपदेश करपी त्या मनशान पळयलो आनी तो कुशीक सरून दुसरे वटेन गेलो। ताका हात पासून लायनासतना तेज्या कुशीकसून तो गेलो। त्याच मार्गान एकलो लेवीत वतालो। लेवीत म्हळ्यार कोण? जू धर्मगुरूचो वांगडी, तेज्या वांगडा आसता पळय तोय ताका पळोवन दुसरे वटेन गेलो। ताणें त्या मनशाक हात लायलो ना। उपरांत सामार्या गांवचो एकलो मनीस गाडवार बसून ते वाटेन वचूंक लागलो। एक मनीस ते वाटेन वयतालो, खंयचो तो? सामार्या ह्या गांवचो। रस्त्यार बेसूद पडून आशिल्ल्या त्या मनशाक पळोवन ताका ताचे चुरचुरे दिसले। ताणें त्या मनशाक पळयलो, बेसूद पडला, शुद्धीर ना, आनी ताका ताची काकळूट आयली, चुरचुरे म्हळ्यार काकळूट, दया आयली। तो सकयल देंवलो, तो गाडवा वयलो सकयल देंवलो। घायाचेर ताणें तेल आनी सोरो घालो, ताचे घाये पयले, ताचे अशें तेल आशिल्लें तें घालें, सोरो घालो आनी तोच घाय लुकटान बांदलो। घाय म्हळ्यार ती जखम जाल्ली ती घावो, ताचो लुकटान म्हळ्यार कपड्यान बांदलो आनी ताका एक एक खाणावळीन मेलो। खाणावळ म्हणजे कितें? खाणावळीन कितें मेळटा? जेवण। तर थंय ताका व्हेलो, त्या मनशाक उखलून थंय व्हेलो। थंय ताणें त्या मनशाचो बरो परामर्श केलो, त्या खाणावळीन व्हरून ताका खावंक घेवंक दिलें, बरी सेवा केली, परामर्श म्हळ्यार सेवा केली। दुसऱ्या दिसा ताणें खाणावळीच्या धनयाक दुडू दिलें आनी ताका सांगलें, त्या खाणावळ कोण चलयतालो न्ही, त्या धनयाक, त्या मालकाक सांगलें, त्या पात्रांवांक खाणावळीच्या सांगलें की तूं सारकी बरी तेची जतनाय घे, हेका बरो करून हांगा आसुनी सांबाळ। तुका चड खर्च आयलो जाल्यार, तुजे जर पयशे चड जाले जाल्यार हांव परतो येतलो, तेन्ना तुजे पयशे फारीक करीन। तुजे चड पयशे जाले जाल्यार हांव येता आसतना तुका दिता, अशें कोणें सांगलें? त्या सामार्या गांवच्या मनशान त्या खाणावळीकाराक सांगलें। आतां एक सांगात, चोरा हातान पडिल्ल्या त्या मनशाचो ह्या तीग मनशां भितरलो शेजारी कोण? धर्मगुरू, लेवीत, काय त्या सामार्या गांवचो मनीस? अशें जेजून विचारलें, धर्मशास्त्र्याक विचारलें। धर्मशास्त्र्यान जाप दिली, जाणें ताची दया केली तो। कोणें त्या मनशाची दया केली? सामार्या गांवच्या मनशान न्ही। तर शेजारी कोण जालो? जो मदत केला तो। जेजून ताका सांगलें, वचात आनी तशेंच करात, तुवें बी वच आनी तशेंच कर। तर हो पाठ घरा वाचात। देव बरें करूं।